आनी तुमकां पयर सांग विसरोलां मुगे जुलियाना मुगे डार्लिंग आवय कितू मोग कोता तें जावं जाण तूं चेड्या बारबो पडोन गेलें कित करूं ना तेजे पासत हांवें आं बंगलो गेलोलो. हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशें बरें न्हू? आनी सदां अशें कराय, मोगान राय, मोगान भोंवाय आनी एकवटान एकमेकाक सपोर्ट कराय. आनी सांगपा म्हळ्यार कितें आहा जाण तूं, आजकाल न्हू कोणाचेर विस्वास ना. तुमकां आहा विस्वास कोणाचे आहा? आं कोणाचे आहा मातशें कमेंट्स करून सांगाय. हांवें कमेंट सेक्शन बंद केलां, बिस्ते वायट कमेंट्स मारताय आनी आम मागीर ते व्हिडियो घालून दिसना, हें जालां तें जालां आनी बिस्ते तेका लागून म्हाका हांवें कमेंट सेक्शन बंद केलां. आनी मागीर सांगाय तुमकां खबर कशी आहाय तुमी, जाय दिसांनी व्लॉग घाल्या म्हळ्यार तुमकां. आनी व्लॉग घालपा म्हळ्यार आतां ह्या दिसान चड चड बिजी आहाय, सदां सांगो तुमकां बिजी आसा तरी आसा तुमकां युट्यूबाचेर येता तुमकां धाकटें एंटरटेनमेंट करूं आनी जायते पयशे जोडूंक जाय म्हाका. आतां आतां हांव बरो व्हडलो मनीस जावपा आहा. तेदो म्हाका एक दिसा व्हडलो मनीस जालो, युट्यूबर जालो आनी तेदो म्हाका हांव चिंतिता जायते लोक म्हजी ऑटोग्राफ घेवपा येतलो आनी हांव BMW भोंवतलो. पाड पडों हेंच हांव चिंतून चिंतून न्हू म्हजी तकली बेजार जाल्या. तेका लागून राती न्हीद पासून पडना म्हाका, कितें करूं सांगाय म्हाका. आं फ्रेंड्स, तें हांवें सपन चोवन चिंतून फायद ना. युट्यूबाचेर ते 24 आवर्स रावले जाल्यार कोताय ते हितून लाख आनी पयशे जोडपाक. सो आमी धाकटे धाकटे व्हिडियो घाताय, व्लॉग घाताय आनी अशें कोता. ओके फ्रेंड्स, आनी सांगपा म्हळ्यार आतां तुमकां सांगपा येता आहलो हांव कोण न्यू क्रिएटर आहाय तें लास्ट युट्यूबाचेर लायव्ह येयल्लो आनी तेन्ना सांगपा मुगे नॅटवर्का मातशें प्रोब्लेम आहलो आनी तो व्हिडियो कोण घातो मारलो. कोण न्यू क्रिएटर आहाय ते येताय ते युट्यूबाचेर येताय तेन्ना म्हाकाय बी तेन्ना तशें करून जाल्लें. हांवें केन्ना युट्यूब ओपन केलो चोय तेन्ना म्हाका जायते त्रास पडले, कॉपीरायट येताली, दुसऱ्यांगे सॉंग घालें जाल्यार ब्लॉक जातालो व्हिडियो. जाय स्ट्रगल केलें, कितें करया फ्रेंड्स, जाता सगळें येता अशें करून. सो फ्रेंड्स, आमी 2-3 व्हिडियो घाताय आनी मागीर व्हिडियो घालपाचें बंद करताय सारकें आमी नाका म्हूण. आनी एक पाट उमेद येता आमकां सगळो आयज जायत पयशे करया म्हूण, पयशे जाता न्ही ते फ्रेंड्स. सदां व्हिडियो घालूंक जाय, डेली एक व्हिडियो घालूंक जाय, कितें घाल्यार शेअर करया तुमगेल्या लायफाचें. आं लोक तुमकां दिवपा येवपा कोण दिवपा येवपाना फ्रेंड्स. हय लोक कोण दिवपा येवपाना, लोक मरे तुमगे खबर करपा न्हू पयलो आसतलो. तो युट्यूबाचेर येयलो मरे, आवय बरो आसता तो, बरो पयशे जोडटा आसतलो अशें सांग खबर करपा जाय लोक जायता. पूण तूं तुवें बरो ना न्हू घरा कडेन, कितें घरा कडेन जेवपा बी कांय ना आनी तशें जाल्यार ते कोण हांडी पडना तुका फ्रेंड्स. सो तुमगे लायफ, तुमगेलें तुमगे मोबायल, तुमी डाटा घाताय, तुम पयशे जोडटाय आनी तुम मोबायला रिचार्ज करताय, दुसरो कोण येता कोण येना दिवपा फ्रेंड्स. सो फ्रेंड्स, दुसरे कमेंट्स मारूं कितें मारूं, कमेंट्स येवपा आहाय ते वायट बरे कमेंट्स येताय, तेजी व्हिडियो काडाय तेजे मुखार येता बरे ताशे तशें करून तासो बी जाता. पूण मातशें चड तासना काय मागीर ते मागीर झगड्यांची बी पडटा, आजकाल झगडीं चड जाताय. सो आमी गोंयकारां एकमुखार रावन एकमुखार सपोर्ट करया फ्रेंड्स. कितले तुमी आवय आपणागेले चॅनल ग्रो अप जालें टॅग करया तेगे घालें आनी अशें करया एकमेका वयर काय चोय रे युट्यूबर दुसऱ्या रोस्ट कोताय आनी अशें तें तशें तशें जालें म्हणटाय आनी तेंगे चॅनल वयर काडटाय आनी थोड्यान कितें रोस्ट बी केलें जाल्यार म्हणटाय आपणाक कितें रोस्ट केलो आनी तेका गाडी मारताय आनी तशें करून. सो थोडे युट्यूबर आहाय, हिंदी युट्यूबर आहाय ते जाण तूं सांगता हिंदी अशें करून ते व्लॉग बी कोताय चोय, ते कितें कोताय आवय मुगे चॅनल मातशें प्रमोट कर, तेगे मातशें धाकटो पार्ट घाताय, ते कोंकणी पार्ट घाताय आनी तशें करून व्हिडियो कोताय. आनी आमगे गोंयकार तेणें मातशें थोडो पार्ट घालो जाल्यार आपणाय कितें व्हिडियो घाल, आपणाय पयशे व्हिडियोचे पयशे करपा येयला अशें अशें जायते कमेंट्स मारताय. तुमी चिंतून तेणें तुगे थोडो व्हिडियो घाला तुगे ते ऑडियन्स आहाय तुगे हेजी येवपा आहाय. सो अशें करून एकमेकाक सपोर्ट करया, म्हणजे अशें करून चड वायट उलयनाकाय, थोडे वायट उलयन अशें तशें तेणें व्हिडियो अशें काडले तेका बारके ताळो, तेगे आवाज फुटलेलो आनी अशें अशें तासून उडयता सारकें, तशें करून उडयनाका, मातशें अशें प्रमोट करया. सो फ्रेंड्स, हेणें युट्यूब चॅनल ओपन केलां आनी तेका मातशें सपोर्ट करया तुमी, हे थंय लिंक घायला तेगे अपडेट दिलो आसा सकयल लिंकाचेर वचून शेअर करया, कमेंट्स करया, अशें वयर काडाय रे तुमी. कितें रे तुमकां सांगोन सांगोन हांव मुगे कोण आयकना मरे. म्हाका पयर एकटे फ्रेंड म्हणटालें हांवें तूं एकटो उलयता खंय म्हूण, तुगे कोण आयकना खंय. आं एक दोन तीग जाण आयकाय रे म्हाका, म्हाका लज करनाकाय रे युट्यूबाचेर लज करताय मरे तुमी. आनी गोंयकार मुगे बाब भयणीन जायते तोळी आहाय बरी, जायते कमेंट्स मारताय म्हाका, कॉल करताय तुगे व्हिडियो बरो जाला आनी अशें अशें मारताय, तूं घालीत राव दुसरो उलयता उलोवन दी रे अशें म्हूण सांगताय. ओके सो फ्रेंड्स, रांदपाक व्हिडिओ घातो मारलो सगळे रांदपाक व्हिडिओ घाताय आनी हांव कितून घालो रांदपाचें मागीर तेंगे रांदूंक बंद जातलें हांवें रांदूंक घायलें जाल्यार तेका लागून मुगे रांदोवपाक व्हिडिओ घायना युट्यूबाचेर केन्ना चुकोन दाखयता पयर एक दाखयलो कबुली रायस तो करपा दाखोवपा कांय ना म्हाका करपा दाखोवपा जाता पूण कसो फायदो आमगे गोंयकार भाव जाय जाण घरां रांदताय बायल रांदताय मागीर कुमार रांदताय कुमार मुगे कुमार ना रे कुमार कुमार रांदताय चेडूं रांदताय भुरगीं रांदताय ती न्यू न्यू क्रिएटेड येताय तेंकां रांदून व्हड जावपा जाय तेंकां चोवपा जाय तें हांवें रांदून जाय लोकां जायत रांदून जे घाता आतां कितें करया. सो फ्रेंड्स हांव बेश्टें अशें करून फनी व्लॉग घातलो आनी केन्ना शॉर्ट्स फिल्म आनी केन्ना कॉमेडी व्हिडियो आनी केन्ना कितें आसल्यार घाता आनी ते व्हिडियो तुमी चोयताय तशें करून दुसऱ्यांगे व्हिडियो चोयाय तुमी. फ्रेंड्स आमी कितें करताय हे आमकां तेगे टायम ना चोवपा अशें माता आनी उडयताय खलास एगेन यूट्यूब चोवपाचें न्हू. फ्रेंड्स मातशें तांकां सपोर्ट कराय ओके फ्रेंड्स आनी मोगान भोंवाय मोगान रावाय एकमेका बरें सपोर्ट कराय. आजकाल गोंयकारां आमी गोंयकारां सपोर्ट करूंक जाय आनी तेदोना आमगेलें गोंयकारां नांव सदां बरें उरतलें. आनी टिकटॉकाचेर बसून आमगे भाव सगळे एकठांय येताय उलयताय तशें करून युट्यूबाचेर ये लायफ येयले जाल्यार लायफाचेर जॉयंट जाय एकमेका सांगाय शेयर कराय आनी अशें करून आमगे गोंय गोंयची भास सांबाळून दवरया आनी मोगान रावया मोगान भोया. आनी असो ल्हानसो व्लॉग 6 मिनटां जाले सारके ना 6 मिनटां जाले. जरा सबर करो. आनी तुमकां पयर सांग विसरलो मुगे जुलियाना मुगे डार्लिंग आवय कितू मोग कोता तें जावं जाण तूं चेड्या बारबो पडोन गेलें कित करूं ना तेजे पासत हांवें बंगलो गेलोलो मडगांव गांधी मार्केटान पूण बंगल्या बुराक आहलो म्हूण तें म्हाका सोडून गेलें. मुगली मिस्टेक रे बुरका पासून हें घेताय बिल्डींग घेताय सारकें तेका लायक जाल नासतली टॉयलेटी आगोंक गेली टॉयलेटी हेंच ना दाखोवनू ना मागीर तें खंय बसतलें मुगली मिस्टेक जाली. मागीर हांवें तेका सांगिलें तूं घराको रुमा बस बिल्डिंगा आमगे बिल्डींग गेलो न्हू फ्लॅट गेलो थिंगा राव म्हळें बरें आहा म्हळें बेड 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 घेसोलें बेड हातराचें 2-4 हातर लायिल्लें आनी बेड केलो तेज पासत. आतां खूब खंय पयशे आई सगळे ते बिल्डिंगाक आयले पयशे आनी तेका तूं बेड हाडटलो. मागीर टीवी लावपाक गेले खंय ती टीवी गेल्ले कितें टीवी ती पोन्नेली अशें करून ती बटनान यूज करताय तेसो हाडलो टीवी म्हाका कोण फ्रेंडान दिलो रे तीच हांवें घायले आनी ती म्हाका चलोवपा दिली. पळय आमकां आनी पयशे आसतले. आज जुलियानान म्हाका फोनू केलो ना कितले दीस जाले तेज पासत हांव कितू कित केलें ना हांवें कित कित केलें ना तेज पासत हांव भायर पासून येयलो सो हिंगा आनी आज हांव रोडटा मोगान पळोवन तुमी बी कोणा काय मोगान आनी हो व्हिडिओ शेयर कराय जुलियाना पावो जाय बेगीन चलयता आमकां सोसूं जायना. चल मेळटा फाल्यां.